Aileau maye magong musutuchi ubar torno doramche kakutichi. Aileau maye magong musutuchi ubar torno doramcher kakutichi. Doyal maye aixap somestanchi Vepor vacorina kayam chamagniachi. Doyal maye aixap somestanchi Vepor vacorina kayam chamagniachi. Sorvespora ekleatsneva, sasna sasnang nomantuka. Sorvespora ekleatsneva, sasna sasnang nomantuka. Tumbo vorto, tumpo de vedar, tuchi moima. Soglia fanta, sorvespora ekleatsneva, sasna sasnang nomantuka. Sorvespora ekleatsneva, sasna sasnang nomantuka. Ais ami magne kuruya, Annie Rodrigues, ache bori bolai ki khatir, Despori magoya, Lutz Fernandez, icha otmia pasor. Bapaचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबणीनो हे पवित्र रितीन फावते परिमाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दुगदोरतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. किरिये eleison, Kyrie eleison. Tu patkyang apung kailai, tu patkyang apung kailai. Christe eleison, Christe eleison. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. Kyrie eleison,
Kyrie eleison. सोडपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. प्रार्थुया. सोडपोतवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, सोब संपूर्णेनी तुजे तांदूळ सोतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भोक्ती सोडोय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळी बरी देणी पोसून वाडोय. ती सोतनायेन राख आनी मोई पासान बाळगून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवन पावलून तेसालोनिकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. म्हाका भयणीनो, बरवासो नासलेल्या याऱ्या मनशा परी तुमी खंयची बरी जायन आसांक मरणाची न्हीद न्हिदल्यान तांचे विशीं सोदतें तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय. जेसू मेलो आनी पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच परी जेसूचेर भावार्थ दवरून मेल्यान तांकां देव ताचे बराबर परतून हाडटलो. सोम्याचे शिकवणेंतल्यान आमी तुमकां सांगचें आसा तें. सोमी येता तेन्ना आमी जिमी उरतल्या तीं मेल्यान तांचे आदीं वेचिना. तर हुकूम परगडटल्या महादेवदूताचो ताळो घासतलो आनी देवाचो कर्णो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण खाशा स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून मेल्यान ती पयलीं पुनर्जीवन जातलीं. आनी उपरांत आमकां तेन्ना पर्यांत जिवी उरतल्यांक क्रिस्ताक अंतराळ मेरचे खातीर तांचे बराबर कुपाचेर उखलून व्हरतले. अशें आमी सदांकाळ सोम्या बरोबर आसतल्या. देवाचें उतर हें. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकांचेक प्रीत तुमी वयर, देवाक सोद गितां गायात. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मोदें गाजोयात. सगळ्या पोरसांक कळोयात ताची कौतीक विस्मितां. परमेश्वर कितलो व्हडतो, मानबो मानता काफावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचे इतलें बेदोरचें. राष्ट्राचे देव कोण जाणोय, काणयांतल्यो फोकोत पावल्यो. पूण आमच्या परमेश्वरान स्वर्गानी संवसार रचल्यात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्परात्मो मोचेर आसा, गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसू नासरेताक आयलो, थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सोये प्रमाणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. आयसायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक कुसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें.
सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिषेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुरड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून आनी ते सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकलां, हें शास्त्र लिखीत आज खरें जालें. आनी सगळीं ताका शबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं ती माणकुली उतरां आयकून अजाप जातालीं. तांणी म्हळें, हो जुसेचो पूत न्हय? आनी ताणें तांकां जाप दिली, वयसा, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हण्णी दुबाबाबीन तुमी म्हाका लायतल्यात, पूण आनी म्हणटल्यात काफरनावान तुवें जायतें केलां म्हूण आमी आयकलां, तें हांगाय तुज्या खाशा गांवांत घरा कर. मागीर ताणें म्हळें, हांव तुमकां खरें सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या खाशा गांवांत मान मेळ्ळोसो ना. आनी एक सोत तुमकां सांगतां, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां 6 म्हयने स्वर्ग दांपून उरोन आख्या देशांत व्हडबूक पडलेली. तेन्ना इस्रायेलांत जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिडोन मुळखांतल्या सारेप्ता नगरांतले विधवेक काडून तांतले एकलेय सोरी इजिप्त एलिशाक धाडलो ना. तशेंच एलिसेव प्रवाद्याच्या काळार जायते कोडकार आसले, पूण सिरियेच्या नामानाक काडून तांतलो एकलोय नितोळ जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलीं तितलीं तिडलीं आनी उठून ताका शारा भायर घालो. तांचे शार बांदलोले आसात त्या दोंगराच्या माथ्यार थावन ताका सकला शेवटून उडोवंक थंय पर्यंत ताका घेवन गेलीं. पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, मरणा विशीं पावलू आमकां सांगता. जेजूचेर भावार्थ दवरून मेल्यान तांकां देव ताचे म्हणजे जेजू बराबर परतून हाडटलो. आनी फुडें पावलू आमकां म्हणटा, क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून मेल्यान ती पयलीं पुनर्जीवन जातलीं. उपरांत आमकां तेन्ना पर्यंत जिवी उरतल्यांक क्रिस्ताक अंतराळ मेळचे खातीर तांचे बराबर कुपांचेर उखलून व्हरतले. अशें आमी सदांकाल सोम्या बराबर आसतल्यांव. तर मोगाळ भाव भयणीनो, पावलू आमकां ही बरी खबर दिता. आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आमी हें जिवीत सोंपल्या उपरांत आमी जी जेजूचेर भावार्थ दवरता पुनर्जीवन जावन जेजू बराबर आसतल्यांव. त्या पासत हें जेजून आमकां फावो केलां देखून आमी जेजूक आर्गां दिवंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, म्हाका अभिषेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, कुरड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक. वय मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूचे भाशेन आमकांय आपोवणें आसा येरांक सोडवण हाडूंक. पूण आमी जाणो, जेजूक आपल्या खाशा गांवांत तांणी स्विकारलो ना. तांकां जेजूची उतरां 7 उतरां मानलीं नात. जेजूक धांवडायलो, जेजूक कश्ट दिले, आपल्या गांवा भायर घालो. तेच परी आमकांय कश्ट आसतले जेन्ना आमी जेजूचें आयकता, जेजूचें उतर पाळटा, जेजूचो पाटलाव करता. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूचेर भावार्थ सदांच दवरूंक, जेजूचो पाटलाव सदांच करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उडो भेटयतां पृथुविंदिला मनशाबावरान केला तोसा तोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयतां दाखवालेन दिला मनशाबावरान केला तोसा तोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत पितारा देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णयेन आमकां फावो जावं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सरकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कोड म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परीच्या वंशातूच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतले हें म्हज्या उगडासा
कोरात. Bawartaco good porgo tuya, तुझ्या कुर्सा पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवंत बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवां सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भागीवंत सुसेतीच्या पोती सांगाता, भागीवंत दोर्नदुता, भागीवंत युफ्रासिया आनी सोबकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपोदवेदार बापा सोड वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळडेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्नदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां.
सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. मोगाळ जेसू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो. काळजान आमच्या रावोंक यो. जिवीत आमचें बदलूंक यो. मोगाळ जेसू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो. गोडाय तुजी दी तूं दी उजवण आमकां हाड तुजी. संतोष तुजो आमकां दी. फावो तितली भलायकी. मोगाळ जेसू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो. काळजान आमच्या रावोंक यो. जिवीत आमचें बदलूंक यो. मोगाळ जेसू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो. सर्वोद्वेदारा आनीका खुदकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या जल्माचे परबेक नोवेन. भोव भाग्यवंती मोरये, निर्मळ आंकवारी आनी माये, आमी भुरग्यापणाचे भुक्तीन तुका नमस्कार कोत्तां. तुज्या पदवेदार विनंतीन आमकां भरपूर आशिर्वाद मेळ्ळा देखून आमी तुका आर्गां दितां. आमचे मागणें आयक आनी ह्या नोवेनान देवाचे आनी तुजे मोहिमेक आनी आमच्या ओत्म्याच्या बरेपणाक आमी करतां तो उपकार आमकां मेळून घे. मारये आमचे माये, आमचे पासत विनंती कर. भोव मोगाळ आनी दयाळ जेसू, तुजी माय आमकां दिली देखून आमी तुका आर्गां दितां. तिचे विनंतीन आमकां राख आनी सांबाळ आनी तुजें सर्गीचें सूख जोडूंक आमकां फावो कर. तूं सोजी येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भाव भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सर्वोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं.
वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Anquari bagi bonti, anquar surek sundori, nakui choruts kondosri, tuche samkaravoshi, otmiamode tu nirmol, tu moci mai sambal kor, sambal tu moce bitor, nitor nirmol kai sundor. Anquari bagi vonti, anquar surek sundori, nakoi choruts kondosri, तुझे samkaravoshi. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.